कासारवळणे पेडणेच्या उजोपालुपी आणि आपत्कालीन सेवेचो कर्मचारी उमेश वरकाक जीवदान मेळ्ळा। चेन्नईत तेचेर काळजाच्या प्रत्यारोपणाची यशस्वी शस्त्रक्रिया जाल्या। नवी जीण दिवपाक मांद्रेचो आमदार जिता आरोलकराचो म्हत्वाचो वांटो आसा। काळजाच्या गंभीर दुयेंसाक लागून कासारवळणेचो उमेश वरक सुरवेक मुंबय हॉस्पिटलांत ॲडमीट जाल्लो, पूण हें दुयेंस काळजाचें आसलेल्यान थंय उपचार जावपाक पावले नात। तेचे फॅमिलीन मांद्रेचो आमदार जिता आरोलकराक दुखणें सांगलें। जिता आरोलकरान वेळ उगडनासतना चेन्नईच्या खासगी हॉस्पिटलांत तेका ॲडमीट केलो। आमदार जिता आरोलकरान दिल्ले म्हायती प्रमाण 21 वर्सां पिरायेच्या दात्याच्या काळजाचें प्रत्यारोपण कठीण अशें शस्त्रक्रिया पद्दतींतल्यान यशस्वी जालें। सध्या वरक वैजकी निरीक्षणांत आसा, भलायकी बरी आसा। माझ्याकडे येयलो आणि त्याच्या डोळ्यात दुखा पळोवन जेन्ना त्यांनी सांगलें आपलो चेडवाक वाटें म्हणून, मागीर तेन्ना इन डेप्थ जेन्ना गेले तेन्ना तो बॉम्बे ॲडमीट आसलो आणि बॉम्बे त्याची थंयसर ट्रिटमेंट बरी जायनासलें कित्याक फायनान्शियल हेका लागून, परिस्थितीक लागून। सो जेन्ना हांव पर्सनली बॉम्बे गेलो दोतोरांक कॉन्फिडन्स मातसो येयलो, तेका सारको करून रिटर्न धाडलो, पूण बॉम्बे थंयसर आमकां ऑर्गन मेळना जालो आनी तेका लागून मागीर जेन्ना म्हाज्या कॉन्टेक्टांनी हांवें फायंड आउट केलें जाल्यार चेन्नई वन ऑफ द बेस्ट हॉस्पिटल चेन्नई आहा, तो थंयसर जेन्ना म्हाजे सोर्सीस लावन म्हाजे फ्रेंड सर्कल जालें थंयसर जेन्ना हांवें डिस्कस केलें डॉक्टरान इमिजिएटली शिफ्ट केलें आनी शिफ्ट करून आयज 13 दीस जाले आनी 13 दीस तेका आयसीयून दवरलेलो आनी आयसीयून दवरल्या उपरांत आमी डोनर पळयताले 8 कोणाचे मेळटले काय। कोइन्सिडेंटली आमकां मदुराई हांगासर एक 8 डोनर मेळ्ळो जो 19 वर्साचो आसलो। दुर्दैवान तेचे कितें एक्सिडेंटान हें जाल्ल्यान तो तेच्या फॅमिलीक ते डोनेट केले आनी तेका टायमींग आसता तो 3 ते 4 वरां भितर ते सगळे हें करपाचें आसता, म्हणजे काडून ट्रान्सप्लांट करचें आसता सुरवात। सो तो आमकां टायम क्रुशियल आसलो कित्याक बाय रोड 8 ते 9 वरां लागतली आसल्या आनी यो वच म्हणल्यार तो टायम शक्य जायनासलो। डॉक्टरान सजेस्ट केला चान्स घेवंक जायना, बेंगलोरच्यान आमी हेलिकॉप्टर धाडले, म्हणजे एअर एम्बुलन्स धाडली आनी तेच्या वांगडा डॉक्टर्स गेले, एक्सपर्ट गेले, थंयच्यान तेचे हार्ट काडून प्रिजर्व करून तेंच्यांनी मदुराईच्या चेन्नई हाडले आनी चेन्नई हाडून तेंच्यांनी इमिजिएटली ते हार्ट ट्रान्सप्लांट विदीन 2 वरां भितर टायम आमी 2 वरां भितर ते हार्ट ट्रान्सप्लांट करूंक पावले। आमचे डॉक्टर CDO डॉक्टर सुब्रमण्यम आख्या एशियन तेजें नांव आसता, कितलेशे सर्जरी केल्या तेंच्या हातींतल्यान हें आयज जाल्लें सक्सेसफूल जाल्लें आहा। आयज हार्ट ट्रान्सप्लांट म्हणजे 10 वरां लागली सर्जरी आनी आयज सक्सेसफुली सर्जरी जाल्ली आहा। आयज आमचो उमेश वरक तो मुंबईत स्टार्ट केला, फाल्यांच्या परवाच्या दिसा उलोवपाकूच स्टार्ट जातलो आनी देवाच्या दयेन फुडल्या 20-25 दिसांनी तो गोंयांतूच सुरू म्हणजे हेल्दी गोंयांत पावता। जो हेलिकॉप्टर तुम्ही जे हाडलेले तेकाच ना म्हटल्यार 10 लाख रुपया खर्च जालो अशें म्हणटा, पण एकंदरीत कितलो खर्च जालो तेका? पयस खर्च हांगा उलोवया नाका, इम्पॉर्टंट आसलो जीव वाचोवप आनी तो जीव वाचोवपाक आमी प्रयत्न केला आनी आमी सक्सेसफूल जाले। सगळ्यांक खबर आहा ह्या गोश्टीक कितलो एक्सपेंडिचर लागता कितें तें, सो ते मिडियाचें उलोवया ना, पूण आमी इतलेंच चिंतया की देवाचें तें म्हणजे देवान म्हाका हें दिलें म्हाजे सॅम्पलर हें करपाक लागून एक जीवदान दिवपाक तें आमी केलें।